इसाइयास 24वो आवेसूर प्रकाशणी सोर्वेस्पराची मुणसुबी हो पळे सोर्वेस्पोर पृथ्वेचे निसंटोन करता तिका ओसाड करून सोडटा तिका कुरूप करता तिचेर जियेतोल्यांक जळी मोळी शिंपडायता यादनिकांक तशेंच साद्या लोकांक धोनियांक तशेंच गुलामांक दोनिनीक तशेंच चाकोरनीक विकतोल्यांक तशेंच विकतें घेतोल्यांक उशणें दितोल्यांक तशेंच उशणें घेतोल्यांक रीण दितोल्यांक तशेंच रीण काडलोल्यांक सोर्वेस्परान फॉर्मायलां तशें पृथ्वेचें घोट्टान जातोलें तें जातोलेंच तिची लुटणी जातोली ती जातोलीच पृथ्वी दूख करता ती सुकोन वेता संवसारांतलो कुलिवंत लोक बावोन सोडोन वेता तिचेर जियेतल्यांच्या पांयां तोळा पृथ्वी बोश्टवल्या कारण तांणी सुमूर्त माडोयली कायदो तोडलो सासणीक कोरार मोडलो देखून शिराप पृथ्वेक गिरासता आनी तिचेर जियेतल्यांक ताची खास भोगची पडटा ह्या पासत पृथ्वेची मनशां लासोन गेल्यांत आनी बोव थोडीं अजून उरल्यांत निसंटोन जाल्ल्या शारा विशीं गीत नव्या सोऱ्याक बळूच ना दाक वेल सोडोन वेता संतोश बरीत आसलीं तीं काळजां आतां आस्कार सुस्कार सोडटात ढोलक्याचो खुशाल आवाज बंद पडलो मौज मारतोल्यांचो साद थांबलो विण्याचो खुशाल नाद बंद जालो आतां सोरो पियेतना कोण गितां गायनात भेबद्यांक सुंड्यांक पुरयान फेणी आनी कडक सोरो कोडू लागता लुटलोल्या शाराचो भोंग जाला दर एका घराचें दार बंद आसा कोणाच्यानूच भितर वचूंक जायना सोरो ना म्हणून भायर रस्त्यांचेर विलाप करतात संतोष म्हणल्यार सारको नाच जाला आनंदाक देसांतलो भायर घालो शारांत फकत शेंकारो दारवट्यांचो जाला चुरो जशें जैतुनां जडोवच्या वेळार जाता आनी जशें दाकांच्या पिका समयार दाको काडून जाल्या उपरांत घडटा तशेंच पृथ्वेर राष्ट्रां मदें जातलीं तीं आपलो ताळो उबारतात आनंदान गायतात ओस्तोमतेथावन तीं सोर्वेस्पराची थोराय वाखाणटात अशें उदेंतेक तुमी सोर्वेस्पराक मोहिमा दियात दर्यांतल्या जुव्यांचेर इस्रायेलाच्या देवाची सोर्वेस्पराच्या नांवाची किर्ती गाजोयात पृथ्वेच्या शिमांतावन वसलीं गितां आमकां आयकूंक येतात जो देव दया करून निती ओत ताका मोहिमा निमाणें झूज पूण हांव म्हणटां कसले म्हूण दोगद वळवळे कसले दोगद वळवळे कितलो म्हूण हांव धोळदिरो घातकी मनशां घात घेतात कसलें म्हूण घातकेपण ह्या घातक्यांचें पृथ्वेचेर रावतल्यानू तुमकां फकत कांपेरो कोण आनी फास जीं कोण कांपेऱ्याची किळोच आयकून पळून वेतात तीं खोंडांत पडटलीं आनी जीं कोण खोंडांतलीं उठून भायर सरतात तीं फासाक सांपडटलीं वय मळबाच्यो माणसो उगडटलीं आनी प्रितुमेची बुन्यादूच कांपतली प्रितूम फुटोन तिचे जातलेत कुडक्यान कुडके प्रितूम फाटून फाळोन वेतली प्रितूम कडकडटली आनी कांपतली एका भेबद्या भाशेन प्रितूम लोकतली एके खोंपटे भाशेन ती हालतली
तिच्या अपराधांचो भार इतलो जड तिका लागतलो की ती सोकला पडटली आनी परतून कधीच उठची ना. त्या दिसा सर्वेस्पोर खास लायतलो. मळबाच्या फौजांक पृथ्वेच्या राजांक तांकां तो जमा करतलो. एके आंदार कोणीत कैदी करतलो, बोणकोणीत धांपून दवरतलो आनी खूब वर्सां उपरांत तांकां शिक्षा लायतलो. चोंदरीम लोजेन आपलें तोंड धांपतलो. सुर्याकूय लॉस भोगतली, कित्याक सियोनाच्या दोंगरार आनी जेरुजाल्यांत सरसक्तिवंत सर्वेस्पोर राजवट चलयतलो आनी तांच्या मालगोड्यां मुखार ताची मोहिमा परजळटली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.